घडोवन आयल्यार आमी रोखडी देवाक उलो मारता आमच्या जिवितान बरें घडोवन आयल्यार आमी देवाक वळखोंक विसरता आमचे जिणेचें हें मोलादीक जिवीत आमी ताच्याच बेसांवांनी सारता केन्नाय आंगवण्यो केल्ल्यो आमच्यो विसरून आमचेर ओदृश्टां ओडून घेता आयच्या कांतारांतल्यान तुमकां सांगोन दिता जी गोडणी म्हज्या देखल्या दोळ्यांनी ती खोरी गोडलेली गोडणी तुमचे मुखार हाडल्या हांवें गुंतून स्वताच्या जाग्यांनी एक तो भुरगो जाणें आंघोळ केल्ली वचोन माद्रास गांवान वेलांतनी आंगवणेन मागलेली मागणी ताची पुरी करून ताका देवान उरलो देण्यांनी तो माद्रास शारान पयलोच पावलो तेन्ना ताचो जीव खोशेच्या उमाळ्यांनी भरलो थंयसर सायबिणीचें देवस्थान पळोवन ताच्या मनान एक विचार आयलो आपल्या काळजांतलो गुटू उक्तो करून ताणें सायबिणीच्या पांयां सोरी मांडलो आंगवणेन मागलेलें तुवें फावो केल्यार तुज्या पांयाशी परतून येतलो ताची ती चिंतलेली चिंता जाल्ल्या पोरी सपनां ताच्या जिवितान घडोवन आयली एका वर्सा भितर ताची आंगवण पुरी जावन ताका बरी सिरवीस फावो जाली वेलांकनी सायबिणी ताणें आंगवण केल्ली ताच्या मनांतली विसरोन गेली मुखार चिंत दिवन आयकात त्या भुरग्याच्या जिवितान कसली मिलाग्रीची गोडणी घडली तो भुरगो एक दीस कामाक वेताना एका मारेकार एक्सिडेंटाक सांपडटा ताची मोटरसायकल दुसऱ्या मोटरार मारून ताचो पांव मोडोन हातरुणार पडटा आपण जिवितान खंयसर चुकला काय म्हूण तो आपल्या फुटक्या नशिबाक शिणोन रडटा एक दीस कारांतूच तो बसलो आसताना अवचित सायबिणीचो रूपकार दिश्टी पडटा त्याच वेळार आंगवणीचो ताका उगडास येवन तो माद्रास वेचो रस्तो धरता थंयसर वचोन आपले चुकीचे तो भोगसोणे मागोन सायबिणीच्या तेलान पांव धुता सायबिणीच्या बेसांवान ताचो पांव बरो जावन आयजे तुमचे मुखार कांतार करता जिमीलाक पडल्या तो भुरगो आनी दुसरो कोणूय हांव हे मिलाग्रीचो गोवाय वर्तोता जायते फावटी आमी सातां भोगतांक आंगवण्यो करून आमच्यो गरजो तांचे मुखार दवरता आंगवणेन मागलेले फावो जाल्या उपरांत आमी सातां भोगतांक आर्गां दिवंक विसरता आमचे मोदली जायती जाणां वायट वेळ येतोच पयले सुवातेर आमी देवाक शिकाव दोनया पातकी आमी आमकां बोगस म्हणून तुजे ताय हात जोडून मागता हांव